तिनूय गेमीन हरिल्ले एफसी गोवा मुखार आदले वस्ताद एथलेटिको the कोलकाताचें खर आव्हान आसा. ह्या फिक्स्चरांत झिकोचो पंगड फाटली 2 ISL सर्तींत जिखूंक ना. तशेंच कोलकात्यान वचून जिखप भायल्या पंगडांक जड वता. दुसरे वटेन एफसी गोवाचे प्लेयरूय तशे पुराय फॉर्मांत आसा अशें दिसना. गेल्ले मॅचींत चेन्नईना आड 2 गोलांनी हरतना एफसी गोवाचे प्लेयरां भितर जिद्द आनी जैताची भूक जाय तशी दिसूंक ना. अशी ही पंगडाची डळमळीत परिस्थिती ब्राझीलचो आदलो स्टार कोच झिको बदलतलो काय ना असो प्रश्न एफसी गोवाच्या फॅन्सांक पडला. तशेंच इंजर्ड आशिल्ले striker Robin Singh, defender Gregory Arnolin, Denzil Franco fit जावन हे मॅचींत खेळटले काय ना हें अजून समजूंक ना. फॅन्सां मुखार मोठो प्रश्न म्हळ्यार एफसी गोवा ISL 3त आपलो पयलो पॉयंट केन्ना घेतले. आयतारा कलकत्यांत सगळ्या प्रश्नाची उत्तरां मेळटली अशी आस्त एफसी गोवाचे बरे मागप्यांक आसा. Bureau report, Prudent.